शमीचं घर ग. आत्मवैता शमीच घर. परत आता रीती मागे मार्गा तो रूप मुळासकट घडवून काढणार करणार मागील मनात समाना बरे आम्ही तुझ्या घेऊ का आमच्या पप्पा पप्पा काही खबर ना ना आम्ही तुझ्या घेऊ का तुझ्या पप्पा खबर ना ना पप्पा घर घ्यायची बरं तुझ्या पप्पा शमीचं घर. शमीचं. पप्पा त्याच्या बाटल्यात पण टाकतो जावई नाही. हा इथलं दिसतं. इथलं दिसतं बा. चल त्याला पुस्तकी जाऊ द्या आपण त्याने पण केलं की नाही पोरीची पार्टी. सपे बड़गो तुगे नजर सपे बड़गो इश्क हो तुगे लो आज में डरो तुगे नजर इश्क हो तुझे लो आज मैं डरो तुझे नजर आशा
माझा प्रेमळ मजबूर काय म्हणून चालतोय हृदयाचो संबंध हो एक आम्ही जाऊन रव्याचो इश्क हो तू गेलो आज गो तू गेला तू गेलं माझा प्रेमळ बस दीप थोडी चहा बस रे पण मी म्हाका तुका कितें सांगूंक आशिल्लें आमच्या धंद्या बद्दल पण ना आम्हाला गार्डना भेटलं पण तेच म्हणतात अरे सोड रे अरे भया खरं उतर मग पडल्या अरे अशीच करता बस तू हा चहा कर चहा गरम बेटा कोल्ड्रिंक चालू तू बसता नाही अरे अरे सोड दे तू मग हिंग मेळ्ळो बरोच जालो छोट्याला बड्डे निकिता आज तू जरा भितर वच पण भया भितर वच म्हणटा रितिकाकडे म्हाका जरा खासगी उलयचें आसा चल रितीक हांव आयकलां तूं निकिता बरोबर लग्न जाता म्हण हय खंय ते अरे आमी दोघे लग्न जाताले आनी समज अरे ह्या लग्नाक हांवें विरोध केल्यार तूं कितें करतलो तरी सुद्धा आमी लग्न जाताले तरी सुद्दां तूं अशें उलयता हे पळय रितीक म्हाका राग हाडिनाका तुका शांतपणे सांगचे आसा तुका निकिता ना सोडून दिवचो पडटलो अरे अरे आमी कोण अरे आमगेर खानदान कितें हे तूं खबर आसतना तूं आमगेर निकिता बरोबर लग्न जात म्हणटा अरे अरे तूं अजुनूय आमकां कळना आमी कोण म्हण तुमसारख्या प्रसिद्ध असल्या गोड लोकांना अरे तुमची किंमत आस पळय कितली म्हाका इज्जत आसा हांगा तरी सुद्दां तूं अशें उलयता अरे अरे तुका कितली इज्जत आसा हे तूं म्हाका सांगनाका आनी हेजे नंतर आमगेल्या घरांत निकिता मेळूं येयल्यार तूं मागीर हातान केन्नाच जिवंत रावना हें लक्षात दवर घे हे पळय तू म्हाका शरीर मारू शकतो पण मागे आत्मा निकिता सध्या जिवंत दिसतलो हे तू लक्षात दवर अरे अरे हो विशाल जिवंत आसेपर्यंत तुगे आनी निकिता लग्न केन्नाच जावं दिना हें लक्षात दवर घे विशाल तू निकिताला भाव करो त्याला निकिताला भविष्याचा विचार करू तुका अधिकार ना हे पण म्हाका निकितान स्पष्ट सांगल्यास हा तिच्या मार्गाच्या दूर वचू शकता पण तुही सांग म्हण हांव तिच्या मार्गाच्या दूर वचना आणि एक लक्षात दवर हा निकिताचे पयलीं प्रेम करतालो आणि आजून प्रेम करता आणि फुकटाचेर प्रेम करतालो